दिस हेडलाइन इज स्पॉन्सर्ड बाय पारुल यूनिवर्सिटी। यहाँ पॉसिबल है। काँग्रेसी वांगडा अलायन्साची गॅरंटी ना, लोकांक बिगर काँग्रेस बिगर भाजपा पर्याय जाय। गिरीशाचे नेमणुके उपरांत विजय सरदेसायचो अलायन्स बॉम्ब। साळ सगळ्यात चड प्रदूषित न्हंय, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो रिपोर्ट। मांडवी, तळपण आणि म्हापशेच्या तार न्हंयेतूय प्रदूषण, 9 न्हंयांतली प्रदूषणाची पातळी सुधारली। शेक धन्यांक 1 वर्साची मुजतवाड, दर्यावेळ्यावयल्या शेकांक 3 वर्सां खातीर दिल्ले लीज अंदू सोंपता। बेकायदेशीर गजालींचेर पाळत दवरपा खातीर ड्रोन यंत्रणा। कुंकळ्ळे एनआयटीत फकत 12% गोंयकार, 108 नोकऱ्यांतल्यो फकत 14 गोंयकारांच्या वाट्याक। बोवाळ जातकच मुख्यमंत्र्याचो हस्तक्षेप, प्रक्रिया ऑन होल्ड। गोवा वेल्ला टॅक्सी आणि स्कूटरी मदीं भिरांकूळ अपघात, जाणट्या जोडप्याक जाग्यारूच मरण, कारीन फाटल्यांतल्यान हाडून मोकली। फाटल्या 18 दिसां सावन कोलवाळच्या लोकांक ना उदक, नळ पडल्यात सुके, प्रश्न जाग्यार घालपाची लोकांची मागणी। सॅम्युएल ब्रॅगन्झाच्या फामिलीन ताब्यांत घेतली कूड, सोमारा जाले निमणे संस्कार। प्रकरणाची सीबीआय वरवीं जावची चवकशी, राजकीय फुडाऱ्यांची मागणी।